picture, and every piece seems to fall into place. You're the moment when I know that I will never be the same. And every word that I could find in the corners of my mind will never be enough to let you know. This love is the best thing I have found. Like a garden bursting through the ground. Every hope brought to life. Every day I realize this love is the best thing I have found. You're the best thing I have found. Well, you done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. The beauty and the grace. बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याच्या नावे नाम सदानी सौम्या गीत तुझे गाता जिणी सरमोचे तू कार्पिता माका तू ऐकताय मुझे लागे उलताय मुझे संगे जेजू तू संकाताय माका तू ऐकताय मुझे लागे भूलताय मुझे संगे जेजू तू संकाताय. सोम्याच्या बुडव्यान मरिये बरे खबर हाडली आणि पवित्रात्म्यावरी गर्भे झाले. नमान मरिये कृपेन बुरले सुमतीजे संगता स्त्रियां भितर तूच देव आणि सदैव पॉल तुझे गुशेन जेजू भगवंत मरिये देवाची महिमा पप्या खातीर कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साखर सगळ्याप्रमाणे मुझे तरी जाऊ. नमान मरिये कृपेन बुरले सुमतीजे संगता स्त्रियां भितर तूच देव आणि सदैव पॉल तुझे गुशेन जेजू मरिये देवाची महिमा पप्या खातीर कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवा सोपोत म्हणे सलो आणि मनुष्यमध्ये येलो. नमान मरिये कृपेन बुरले सुमतीजे संगता स्त्रियां भितर तूच देव आणि सदैव पॉल तुझे गुशेन जेजू भगवंत मरिये देवाची महिमा पप्या खातीर कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाच्या मयामा बसो विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवणे कमी पावस तुमचे खातीर माग्या ये सोम्या पुढ्यान बरे बार दिल्ल्यावरी तुझ्या पुतळा मनशा पॉल घेतलेल्या आम्ही जाणलेल्या त्याच्या आनंदाक आम्ही गोवाशे कृपा आमच्या अंतस्करणाने वर्तनाने मागता त्याच ख्रिस्ताच्या सोम्या आम्हाला पाहत आमेन.
महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या सॉरी तशी आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या सॉरी तशी आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या सॉरी तशी आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देव केल्या बुडव्या म्हज्या रक्त्या सगळींच्या म्हाका दिलाय तुजे तबेत म्हजी मोत वाडाय म्हाका सांबाळ सलया ससना सविश्यो दी तंका येसोम्या आणि निरतकात आमचेर पकोदी समाधानाचे विषय जेवली तामे सरिल्या बोर्त जत्म्या देवाच्या कापोदी समाधानाचे विषय जेवली तामे या कुटुंबान देवा दिनल्या संध्याच्या आत्म्या शांती फौजून ते मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज जमका येवन तुझी कशी सरदार जाता तशी संवसारान जावन आमचो पडतो ग्रास जमकांडी आणि आमचे सुकेली आंबुक्षिता आमची पथकां बगोस आणि आमकां ताळणे पडून दिनाका पण वायटांतले आमकां निवळ. नमान मरिये कुरपेन बरले श्रीमतीजे संगता स्त्रिया भितर तुस देव आणि सदैव पॉड जगुशे जेजो भगवंत मरे दाच में बप्या खातिर कर आमच्या अमरनाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या सर तशेतान सदा सर्वत ससना सविश्व दी काय येसोम्या आणि निरंतरी प्रकाश तांच्या पंगती समुद्राचे विषय सर्वच प्राप्तीच्या बापा आज आमी तुका अर्गां दिता आयचो हो दीस तुवें आम्हा सर्वांक फावो करून दिल्या खातीर प्रत्येक जाण आज आमी तुका अर्गां दिता आयचो हो दीस प्रत्यक्षाक आनी सलविटाक एक उडास आसो हो दीस तांच्या जिणेंत विसरनाशें चिंतून आटावपूंक जाय जाल्लो दीस तुवें तांकां फावो करून दिल्या खातीर आज पवित्र लग्नाच्या सक्रामेंतार ताणें एक जावंक तुजे मुखार भास दिवंक येतात जी भास ताणें दितात ती अखेर पर्यंत सांबाळूंक अखेर पर्यंत थीर रावूंक तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर. ताणें काडचें हें मेट तांच्या दोगांय जिणेच्या पयलें मेट जावन आसा. सांगाता मेळून ताणें काडचें हें मेट अखेर पर्यंत तें थीर दवरूंक तूं तांकां बेसावांनी आनी आशिर्वादांनी भर. संवसारांत तुजें काम मुखार सुरू व्हरूंक तुवें आदांक आनी येवेक रचलें. तशेंच ह्या संवसारांत विविध प्रवाद्यांक विविध रायांक विविध सांतांक तुवें ह्या संवसारांत तुजें मिसांव जारी करूंक फावो केलें. आज तुजीं भुरगीं सलविटांनी प्रत्यक्ष तांच्या लग्ना जिविताच्या पयल्या मेटाद्वारे लग्ना जिविताच्या संभ्रमाद्वारे तुजें मिसांवाचें काम तांणी ह्या संवसारांत जारी करूंक मुखार सरले आसात. तांचेर तुजी शुभम आशिर्वादां घाल. आयच्या दिसा जावच्या सर्व कार्यांचेर तुज्या आशिर्वादां वत. तांच्या मुखल्या जिविताचेर तुज्या आशिर्वादां वत. प्रत्यक्षाच्या कुटुंबाचेर सलविटाच्या कुटुंबाचेर तुज्या आशिर्वादां वत. सर्वांक बरे भलायकेन शाबेतायेन तांची मेटां तूं सांबाळून व्हर. जीं कामां ताणें आज करतात आनी मुखार करूंक येतात तांचेर तुज्या आशिर्वादां वत. हें सर तुज्या मिसांवांक मिसांव वावरांत तांच्या मिसांव वावराद्वारे तुजें मिसांव ह्या संवसारांत जारी करूंक कृपेन आनी आशिर्वादांनी भर. आज ह्या घडये प्रत्यक्ष ताच्या घरच्या अल्तरेच्या मुखार तुजी आशिर्वादां तशेंच कुटुंबाची आशिर्वादां घेवंक मुखार सरल्लो आसा. ह्या सर्व मालगाडयांच्या आशिर्वादांनी ताणें काडचें हें मेट ताका धैर्य आनी घटाय मेळून दी. ताचें खासदारी जिवीत शाबेतायेन भरल्लें जावं दी म्हण आमी आतां मागता. हे मागणी आमी करता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवार. मरिये तूं कुटुंबाची राणी जावन आसाय. तुज्या पुता लागीं मागून जाय जाल्लें तें सर तूं तुज्या भुरग्यांक फावो करताय. आज तुजो भुरगो ह्या कुर्साच्या मुळी उबे आसा. जेजून सांगलें मरियेक जॉना लागीं हो तुजो ही तुजी भुरगीं आनी जॉनाक सांगलें ही तुजी आवय म्हूण. आज प्रत्यक्ष तुजो भुरगो तुजे मुखार जेजूची आशिर्वादां मागूंक कुटुंबाची आशिर्वादां मागूंक उबो आसा. ताका आशिर्वादांनी भर. कुटुंबाच्या मालगड्यांची आशिर्वादां तुज्या पुताची आशिर्वादां ताचेर वत आनी ताका धैर्यान आनी बळा दीक कर म्हण आमी मागता. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमेर तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फावट तुजे कुशीचें जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या देवाक अर्गां जावन आमी गाव्यांक गीत. नमन तुका करता साय बेणी जावन आसाय तूं आमची शारतेणी. माय तूं सर्गांनी संवसाराची राणी
नमन करता तुमच्या भक्ती पोळी. माय तू आमची राणी, ऐक माये आमची मागणी. माये तू भोमोगाळी, राखम का सर्वै काळी. माय तू आमची राणी, ऐक माये आमची मागणी. माये तू भोमोगाळी, राखम का सर्वै काळी. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Here I am, this is me. There's nowhere else on earth I'd rather be. Here I am, it's just me and you. Tonight we make our dreams come true. It's a new world, it's a new start. We rest as one soul, just one last night here, remembering what we gave up. This golden love. Our paths have crossed, but it's the last time I'll have you. When we're old, we'll look on this golden love. ओके चलो या कुटुंबाचे सदस्य जावन आसच्या सिल्विका लग्न अभ्यास स्वीकार करून देव थेंपल्याक वेच्या खातीर हांगासर आयते जाला. कुटुंबाची शिरोतीन मोरी मायची ससाय आमी मागया आनी त्या खातीर मोरी क्रिस्ता माये मुले गीत गावया. मोरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सगी, उलो मारता माये आमी तुझी भुरगी. तू आमची माय, तू आमकां जाय, तुजे सरशीर येता. विघ्ना आनवारा सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्ना आनवारा सुखा दुखान माय
मै तुझो आदार मागता मुरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सगी उलो मारता ओ माये आम्ही तुझी मुलगी. प्रार्थना. सरस्वरा देवा, आमची बहीण सिल्विटा आज प्रत्यक्ष लग्न बेसंत एक कुटुंब या घरातून बाहेर सरताना तिचे तुझी भरपूर आशीर्वाद होत म्हणून मागता. एक सुरेजान बाहेर सरवेच्या सिल्विटा प्रत्यक्ष संगी परत हे घर प्रवेश देताना सफल लग्न जीवन बांधूक बस अशी कृपा तांकां दी. त्या मुखात आदर्श ख्रिस्त कुटुंब बांधूक तुझो आधार दी म्हणून मागता. आमचे बाप्पा सेगीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सदां सदां तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकयल्ल्यान बक्षिता तशें आमची पाटकां मोगोस आनी आमकां तारणें करूंक दिनाका पूण वेटांतलें आमकां दिवा. नमान मेरे कुछ पेन बोले सभी तुझे संगत आश्रय आम्ही तर तुझे आणि सदैव फॉल तुझे पुसे जेसू मगेंती मुळे देवाचे माये आम्हा पापी खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिम बापाने कनी पवित्र आत्म्या तशें आदी तशें आनी सदां सर्वत्र आमेन. सोम्याक दिन वासुया तो बरो सोम्याक दिन वासुया तो बरो सोम्याक दिन वासुया तो बरो मोगा परी वितासो कोरो वास्तोलो सोम्या सर्वै काळी वापरतोलो महिमा संसकाळी रचनातो सर्गाणी या संसारी रायामा सर्वांचो सदा काळी सोम्याक दिन वासुया तो बरो सोम्याक दिन वासुया तो बरो सोम्याक दिन वासुया तो बरो मोगा परी वितासो कोरो काळ तुका सोवे अवकार मुरी आशीर्वाद दी आमकां. बरें सजे करेन तुमच्या तुमच्या स्मृती showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing. Mercy drops roundness are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious reviving again. This horizon, it's shining. Seems the daylight knows this is our time now. Where we're going, these dreams we're holding. Oh, and now we know it. All the world is ours to take. You and me will find a way. Oh, the wonder that awaits. Here we are, forever starts today. This adventure we were meant for. Every day is a chance to discover. You give me reason through every season. Together we can do it.
आयुष्याचा किस्सा तुमचा तो आहे की तुम्ही केलेला निर्धार आहे आणि तुमच्या सभासदी पाठवतात आणि त्या इफेक्टमधून तुमच्या एवकारमध्ये त्यावरच्या आधार मागून जे लग्नाची मैत्रिणी काढू काही असतं तोच सोबत तुमका मग चालू करा आणि त्याचे मेक सोय तुमच्या राखावली ते सोय त्याला की आधार मागा आणि सरच्या बलिदानात संपूर्ण 5 किलो सिलेक्ट केले बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्रात्म्याचे नामे तुमच्या स्नेह येशू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचे तुमचे सवे असो जेजू ख्रिस्ताने बहुकाल भावino प्रत्यक्ष आणि सर्विता Bhagavato Trinity Nami in such a days of rest of such a Vedan Ami Aram Kere Aniyam Savali Pratyaks in Savita Lakman Visan Upodo Ekutamo Banharun Amcha Risnacha Kamat Saha already Samo Lagna Garna and Ludvika to me Samaje Prasad Oleg Besser Yusunu जीवन को कार्याच्या तुमका आमचो मान आणि गौरव आणि आमचे मागणी आणि पिता लग्न अभ्यास व संस्कार स्वीकार करणं भुरग्यांक जल्म दिवं तांकां पडीत मोठी आनी देवपर्यंत वागोवचे जबाबदारीचें काम जावन आसा त्या देखून लग्न अभ्यास एक जिवीत ते जावन आसा कुटुंबां जिवीत एक संस्कार एक देवाचे आपोवणे आनी ते जावन आसा तांचे विसाव हे जिवीत हे आपोवणे आनी विसाव हो संस्कार तुमी जिवंक मुखार आयल्यात देखून आमी तुमकां मागता मिसाचें बलिदान भेटूंक आमी नांव फोतर जेजू लागचें बक्षना मागया आनी म्हणया हांव पत्की सर पुदुदा देवाक आनी तुमकां बाबा मुजोगण्या सरण सांगता चिंतून कणाव सरून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें सगळीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध ह्या पासत तुगे सदांच तुमकां बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वराक प्रार्थना मागता सर पदवीदा देव आमची काकुळट करूं आमची पथकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविता पावो आमेन सौम्या काकुळट सौम्या काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सौम्या काकुळट सौम्या काकुळट महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका रीण वाजता
तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुद्धा सौम्या देवाचे श्रेय तू संसाराचे आकारताय आमची काकूर कर. तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्व पदवीदार आणि सुस्नांच्या देवा, सगळो आमच्यो करण्यो तुजे कुशे प्रमाणे जाय शकल. तुझ्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या करणांनी बरोवन वचोन सर्गींच्या बापा जन्वायन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. प्रत्यक्ष आनी सिल्वीट आमच्या भावा आनी भयणींच्या लग्न संस्कारा पसत तुका आदीन वाचून हे मागणे तुका विश्वासन करता. हे बलिदान सावन त्याच्या नव्या बेस्तेचें बळ आनी तांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवटायलाय. तांकां एका मनाचें एका काळजाचें करून तुज्या पुता जेजूचें नांव वे. इजाइया प्रवेदाच्या पुस्तकांतले वाचप. पूर्वी ताणें जबुलनाच्या प्रांताक आनी नफ्तेलेच्या प्रांताक आत्मान बगोवंक दिलो. पूण भविश्यांत तो दर्याची वाट जॉर्दना पलतडीचो प्रांत आनी राष्ट्रांचो प्रदेश मैमेवंत करतलो. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोश चडयलोय. लुवण्याच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात, तशें ती तुजे मुखार आनंद बरी जातात. तशें कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचें बरांचें झू, तांच्या कांदा वयले लांकूड, तांचेर जुलम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलय. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर. Serves formoso usual, tus musutaro. Serves formoso usual, tus musutaro. Serves formoso usual, tus musutaro. हेर कोणा खावे बेवसाय, सर्वेस परस मुझ्या जिविताचो कांब. हेर कोणा खावे कांपज, सर्वेस formoso usual, tus musutaro. सगळ्या मोच्या जिवितान सर्वेस्पराचे गरी हावे बिडार करून. सर्वेस्पराची स्वादीक पोन साकून ताच्या मंदिरान ताची कुशी हावे समजून घे. सर्वेस
म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो सर्वेस्वर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. कोरीन घरांक बरयला पहिला पत्रांतले वसा. भावा भयणीनो, आतां भावानो, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुमचे लागीं परतून मागता. तुमचे मदें एक सारकी भावना आसा जंय तुमचे मदें तंड आसनाये. तुमी एका मनाची आनी एकच अभिप्रायाची जावन तुमचे मदें परिपूर्ण एकूट आसूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावानो, तुमचे मदें न्याय झगडी उठल्यांत म्हूण क्लोयाच्या घरच्या मरिफात म्हाका कळोवन आयला. ते सामा सांगचे जाल्यार अशें, तुमचे मदें एकलो आपूण पावल असो, आनी एकलो आपूण आपोल असो, आनी तिसरो एकलो आपूण केफास असो, आनी चवथो आपूण क्रिस्त असो म्हणटा. क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात? वा कांय पावलाक तुमचे पसत कुर्सार किलायिल्लो, वा पावलाच्या नांवान तुमकां पविस्नान दिल्लें. पविस्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तांवान म्हाका धाडिल्लो न्हय, म्हाका धाडलेलो सुवार्ता परगट करूंक. ते क्रिस्ताचे पुरसाचे बोल नापय जायन अशें मनशाच्या जन्मायेच्या उतरा विने ती परगट करूंक म्हाका धाडला. देवाचे उतर हे देवाचे वडपकार. Alleluia, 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 Alleluia. Dev mulher bom, देवान आमचो मोग केलो, तशे आमी एकामेकाचो मोग करचो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. जुवांक दन बंदेन घाला म्हणली खबर आयकल्ल्या उपरांत जेजू गलिलेयाक गेलो. तो नजरेतांत रावलो ना. बगार जबुलून आनी नाफ्तलीचे गडी भितर गलिलेया सरोवराचे वेळेर आसलेल्या कफरनांव शहरांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इजाया प्रवाद्यान म्हणलें तें. जबुलून आसूं आनी नाफ्तलीचो गांव, दर्याक वेचे वाटे समकाचे आनी योर्दान पलतरीचे गांव, अनबावर्तेचे गलिलेया, काळोखांत जियेल्ल्या लोकांक देखलो एक व्हड उजवाड, मरणाची सावळी पडिल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तो वळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो, पातकेजींनी बदला, कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावलां. एक दीस जेजू गलिलेया सरोवराचे वेळेन पाशार जातना दोग भावांक, पेद्रो म्हणटात त्या सिमांव आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरांत ते झाड उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणच आपली झाडां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय तावन मुखार वयतना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग बाबाव, जाकोब आनी जुआंव, जेबेदेवाचे पूत, आपल्या बापाय जेबेदेवा सांगता एका मसव्यार आपली झाडां सम करतले. तांकां ताणें आपयले. तक्षणच मसवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत, राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर तरांची पिडा शिडा गूण करीत आख्ख्या गलिलेयांतल्यान भोवलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो आनी विशेश तरान आयच्या दिसा लग्ना बांदांत एकवटच्या प्रत्यक्ष आनी सिल्विटा. क्रोवेशिया देशांत, युरोपाच्या एका देशांत
लग्नाची एक अपुर्बायेची संप्रदाय वा रीत अशी आसा ज्या दिसा काजार आसा लग्न आसा त्या दिसा व्हंकले न्हवऱ्यान इगर्जेक वेताना एक क्रुसिफिक्स व्हरून वचूंक जाय, एक कुरीस व्हरून वचूंक जाय आनी त्या दिसा ह्या त्या क्रुसिफिक्साचेर आशिर्वादीत करता, मागणें म्हणटा आनी फुडें तो याजक व्हंकले न्हवऱ्याक कशें म्हणटा, तुजो कुरीस तुका मेळ्ळा, तो तुवें मोग करचो, तुजो सांगात ताजे कडेन दाखोवचो, त्या कुर्साक तुवें वोवोवचो, तो कुरीस तुवें पयस करचो न्हय, कुरीस तुवें काळजांत वोवोवचो. लग्नाची भास दितना हांगा तें स्क्रिनार आसा तो कुरीस त्या टीव्हीर तुमकां दिसता. त्या कुर्साच्या वयर व्हंकल ताचो उजो हात दवरता, ताचे वयर न्हवरो उजो हात दवरता, ताचे उपरांत याजक त्या हातांचेर उजो हात दवरून तांचेर मागणें करता आनी आशिर्वादीत करता आनी ताजे उपरांत व्हंकल आनी न्हवरो एकामेकाक भास दितात. ताजे उपरांत पयलें ती एकामेकाक उमो दिनात वा कीस दिनात. पयलो तांणी उमो दिवचो त्या कुर्साक, ताजे उपरांत ती एकामेकाक उमो दितात वा कीस दितात. हाजो अर्थ एकल्यान आनी एकल्याक सोडल्यार त्या कुर्सायल्या क्रिस्ताकच पयस केल्ले बरी म्हूण ताजो अर्थ. देखून काजा उपरांत तोसू आशिर्वादीत केल्लो कुरीस ती घरा व्हरतात आनी मानाच्या जाग्यार दवरतात. प्रत्यक्ष आनी सिल्विटा तुमच्या घरा आल्तार आसा, वय आल्तार आसा, थंय कुरीस आसा, क्रुसिफिक्स आसा, ताजे सांगता बायबल आसा, जायत्यो इमाजी आसात, आगमेंत आसा आनी जायत्यो धार्मीक वस्तू आसात, हेर वस्ती अशी येता. देखून कुर्साचो उल्लेख हांवें केलो. हाचे बराबर आमच्या हर एकल्याच्या घरा चडावत आल्तारीर एक बायबल आसा. बायबलाचो उल्लेख हांव दुसऱ्या सुवातेर कित्याक करता. आयचो सद्याकाळाचो तिसरो आयतार देवाच्या उतराचो आयतार म्हूण पवित्र सभा संभ्रमता. तुमच्या तकले वयर पळयल्यार त्या फॅन लायट घाल्ले कडेन थंय थोडीं उतरां थंय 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 शिरकायल्या. आज देवाच्या उतराचो आयतार देखून ती उतरां तुमच्या दिश्टीक पडटात. तुमची दिश्ट वयर वयतना थंय देवाची उतरां बायबलांतलीं कोटेशनां थंय घाल्यांत. ती वेळ मेळटाना तुमी मागीर पळोवंक येता. आमी देवाचें उतर वा बायबल देवान मनशाक बरयल्लें एक लव लेटर वा मोगा पत्र म्हूण मानून घेता हांव. देवान ताजो मोग लोकांक इस्रायल परजेक दाखयलो आनी ह्याच पवित्र पुस्तकांत देवा आनी मनशा मदलो ताच्या परजे मदलो मोग दोगां मोग करणारांक सरी केला. इट इज कंपेर्ड टू द लव बिटवीन टू लवर्स आनी ताजे उपरांत पती पत्नीच्या मोगाक सरी केला. पोरण्या सोल्ल्यांत आमी दोन विशेश पुस्तक मी पळयता हांव. होसेया प्रवादीचो ग्रंथ आनी गितांतलें गीत ह्या दोनी पुस्तकांनी देवा आनी ताच्या परजे मदलो मोग पती पत्नीच्या मोगाक सरी केला वा दोगां मोग करणाऱ्यांच्या मोगाक सरी केला. आयची सुवार्ता तुमी आयकली. आयची सुवार्ता अशें आमकां म्हणटा जेजू नजरेतांत रावलो ना, नजरेतांत तो गलिलेयाक गेलो, कफरनावाक गेलो. हाजो अर्थ कितें? येदोळ मुसोर जेजू ताच्या माय गांवांत नजरेतांत आसुल्लो, ताच्या कुटुंबा सांगात आसुल्लो, गुपीत जिणी तो जियेतलो आनी तो नजरेतांत रावलो ना, गलिलेयाक गेलो. आनी मुखार ताजे व्हडले मिसांव गलिलेयांत फकत ताजी कुटुंबाची नांत, हेर लोक सबार लोक आसा, जुदेव आसा आनी विशेश करून अनभवडती लोक आसा. एक व्हड मिसांव घेवन जेजू नजरेतांत गलिलेयाक गेलो. प्रत्यक्ष आनी सिल्विटा काजाराचें जिवीत जावन आसा नजरेतांत गलिलेयाक वचेंक पयण. येदोळ मुसोर प्रत्यक्ष आनी सिल्विटा तुमी तुमच्या कुटुंबांत आसल्यात. जेजू जशें नजरेतांत आसले बरी आनी आस्तावन गलिलेया म्हणल्या विस्तार कुटुंबाक सबार व्यक्ती आसच्या कुटुंबाक दोन कुटुंबां सांगता तुमी फुडें सरतात, तुमकां गलिलेया म्हूण आपयता आनी हाजो अर्थ तुमकां व्हडलें मिसांव आसा आनी आस्तावन
पवित्र सभेन व्हडली जबाबदारी आसा आनी जायतें काम जायतें बरेंपण तुमी एकामेकाक आनी ह्या कुटुंबा सांगता करूंक आसा. गलिलेयान जेजून कितें केलें? ताणें प्रसंग दिलें, शिरमांव दिलें, गूण केलें, आपडलें, जेजू लोकां सांगता बरसलो, अजापां केली, जायतें केलें. तुमी आनी जायतें करूंक आसा. देवाच्या उतरा प्रकार तुमची कुटुंबाची जिणी फुडें व्हरूंक आसा. आयच्या देवाच्या उतराक संबंद जाल्लें पवित्र पुस्तकाचें एक उतर आसा. कोलोसकारांक बरयल्ल्या सांपावलान कोलोसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें हें उतर अध्याय 3 वोळ 16. तें अशें आसा. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. देखून प्रत्यक्षांनी सिल्विटा क्रिस्ताचें उतर तुमच्या जिविताक एक उजवाड जावं. आयच्या सुवार्तेंत फुडें आमी पळयल्यार जेजू 4 जाणां शिसांक आपयता. पेद्रूक, जाकोबाक, जुवांक आनी सिमांक, आंद्रेक ह्या 4 जाणांक आपयता. जेजू म्हणटा येया म्हज्या फाटल्यान. जेजू एका विशेष मिसावाक त्या शिसांक आपयता. आज तुमकांय असल्याच मिसांव जेजू आपयता. शिसांक जेजून आपयतना ते झाडां सोडून धांवले. झाडां सोडून जेजूच्या फाटल्यान गेले. तुमच्या कुटुंबाच्या जिणेंत आज झाड खंयचें आसा? आज जायतीं झाडां आमच्या कुटुंबाच्या जिविताक शिरकायता. दुबावाचीं, मोसराचीं, हग्याचीं, वोदवरांटाचीं, अळसायेचीं, निर्लक्षेचीं, रागाचीं, पाडसुवेचीं असलीं सबार झाडां आमच्या कुटुंबांत अशीं येता. तीं आस्तावन तुमी सोडूंक जाय. जेजू फाटल्यान तुमी वचूंक जाय. आस्तावन जेजू तुमच्या मुखल्यान वेता. जेजू फाटल्यान तुमी वेतल्यात. एक ट्रॅव्हलर, एक प्रवासी एक मासली फाकच्या व्यक्ती लागीं येवन उलयतलो खंय. तो एक ताजी ल्हानशी दोण काडून मासली फाकतलो, मासली धरतलो, विकतलो, ताका जाय जाल्लें गळतलो. तो प्रवासी भोंवडेकार मनीस येवन ह्या पागी मनशा लागीं, सिंपल मनशा लागीं येवन विचारता खंय कशें जाता तुजें जिवीत? बरें जाता, हांव संतुश्टी आसा. तुका एक काम करी येत न्ही? कितें तें? तुका एक व्हडली दोण काणगी येत न्ही आनी मस्तू मासली धरी येत न्ही? कित्या व्हडली दोण? तुका मस्तू मासली धरी येत, मासली धर मस्तू पयशे करी येत आनी ताज्या उपरांत तुका संतोशान जियेव येत. तें सकड कर हांवें कितें करचें? तो पागी ताका विचारता. ताका तो प्रवासी म्हणटा खंय तुका मस्तू पयशे जातात आनी अशें तुजें जिवीत संतोशान तुवें जियेव येत. ताका वो पागी म्हणटा खंय ह्या ल्हानशा दोणीर हांव इतली मासली फाकतां, म्हाका पावता आनी म्हज्या खर्चा पावता, म्हज्या जिविता पावता. आतांत हांव संतोश आसा आनी तितलें सकट गळणू कोणाक? कित्या खातीर? कित्या खातीर टेन्शन हांवें सोडोवचें? भोव अपुर्बायेची जाप ती. सिल्विटा आनी प्रत्यक्ष तुमचें जिवीत आस्तावन फाल्यां म्हणून संतोश सोदून धांवनाकात. आयचो जिवीत तुमकां संतोश दिता म्हूण हॅपिनेस इज एन इनसायड जॉब. संतोश फाल्यां बरें जाता, फाल्यां चड पयशे करयेत असले चिंतप केल्यार आमचो संतोश फाल्यांक शिफ्ट जाता. देखून लिव एवरी डे युअर लायफ विथ हॅपिनेस. निमाणें जेजून पागींक आपयलें, मासली धरच्यांक आपयलें. मासली धरच्यांक दर्याची भास कळीत आसा. दे नो द लँग्वेज ऑफ द सी. दर्यांत भरती आसा, सुकती आसा. दर्यो कदाळाय रफ आसता. मासली धरचे थोडे फावटी रफ अशी येता. पूण मासली धरच्यांक सोंसणीकाय आसा. मिनात करची एक आशा आसा. तांणी राखजें पडटा आनी अशें दर्यो तांकां जायते लिसांवां शिकयता. आज लग्ना जिवीत म्हणल्यार दर्याक तुमी उडटा आसतना तुमचे थंय जायती सोंसणीकाय जाय, जायती मिनात तुमी करूंक जाय. देवाच्या राजाचे पागी तुमी जातल्यात. कुटुंबा जिविताचे पागी तुमी जातल्यात. आनी कुटुंबा जिविताचे पागी जातना देवूच तुमच्या वावराक फळ दितलो आनी लग्ना जिविताक तुमकां मेळचो अपुर्बायेचो फळ भुरग्याचें देणें. भुरग्याचें देणें घेवन तुमी कुटुंबा जिवीत बांदतल्यात आनी अशें देवाच्या रस्त्याच्या कामांत तुमी वांटेली जातल्यात. आजकाल आयच्या संवसारांत पळयल्यार भुरग्याक जल्म दिवचें जायत्यांक वजें म्हूण जालां, त्रासाचें म्हूण जालां. आमच्या स्वतंत्राक, आमच्या सोबायेक अडखळ म्हूण जायतो लोक चिंता. पूण पवित्र पुस्तकांत पळयल्यार मोरयेक आनी एलिझाबेथीक विशेश करून भुरग्याचें देणें लाभता म्हणटना ती उल्हासान उडी मारली म्हणटा पवित्र पुस्तक. देखून भुरग्याचें देणें कुटुंबाक आनी विशेश जावन तुमकां संतोशाक कारण ते देवानंद दिवची काणीक देणें म्हूण अशें स्विकार करा. आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांत पावल म्हणटा
क्रिस्ताच्या खुर्साचें बोळ देखून पयल्या सुवातेर हांवें ओडोल उल्लेख केल्ले वरी त्या खुर्साचें क्रुसिफिक्साचें बोळ तुमचें थंय आसूं, दुसरें देवाच्या उतराचें बोळ तुमचें थंय आसूं आनी निमाणें जावन तुमी करचीच आज दिवची भास ती जबाबदारेची जावं, समर्पणाची जावं, मोगाची जावं म्हूण आमी समेजता तुमचे लागीं मागता हांव. आमेन. मोगाच्या इश्टनो, पोय सभेच्या आनंग जमलेले पुर्जे मुखारे सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर्थ करच्याके तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पोय स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विस्वाशी रावूंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पळोवंक एकरी संस्कारान तो तुमकां जण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मोल समजून घेवच्याके पवित्र सभे उजीर हांव तुमकां विसारतां. प्रत्यक्ष आनी सेल्विटा कोणेच बोवाळ करिनासतना पूण आप कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्या ते. वय हांव आयला. वय हांव आयला. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पोय सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्न असं एक वड जडून तुमची कुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजीर तुमची काबलात उसारात. हांव प्रत्यक्ष तुका सिल्विटा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिड्यान तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव सिल्विटा तुका प्रत्यक्ष म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तेशे दुखान, पिडेन तेशे भलायकीन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे उजेर एकामेकाक दिल्या ती काबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर्थ करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूंक. जे देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो आनी बंगाराचे नग तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कोणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सिल्विटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. प्रत्यक्ष म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासपणाचे गुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी देवा मुखार दिंबयेर पडल्यार संवसारा मुखार उबी रावंक शकता. त्या देखून देवा मुखार आमची सर मागणी आतां आमच्या सुरेस्परा देवाक भेटोवया. मोगळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी देव पुर्जेक माया मोगाची आनी भागेवंतपणाची कुटुंबां बांदून हाडूंक जाय असलें प्रेरण दिवंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आज लग्न संस्कारांत एकवट जाल्ल्या प्रत्यक्ष आनी सिल्विटा हांकां लग्ना बेसान सदांच कुटुंबाचें जिवीत जियेल्ल्या जेजू मोरी आनी जुजेचो आदर्श तांकां सदां मार्गदर्शन जावं दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, कुटुंबा जिवितांत येवचे कश्ट आनी आनवरां सर्व पती पत्नीचो एकवट चड तीर करून दी आनी दैरान संगता वावून जैत चडोवंक तांकां प्रेरण जावं दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आयच्या दिसा लग्ना जिविताचो सक्रामेंत स्विकार केल्ल्या ह्या जोड्यान
तांणी केल्ली लग्न जिविताची बसवणी सदांच पाळूंक एकामेका सहकार दिवन जियोंक आनी एक बरें कुटुंब रुपीत करूंक जाय असली कृपा आनी आदार तांकां लाभय म्हूण मागता बापा ह्या दोन कुटुंबांतल्या देवादीन जाल्ल्या सर्व भाव भयणींक ससनाची शांती आनी सर्गींचे सूख फावो कर म्हूण मागता ही आमची सर मागणी तुका भेटयता हांव त्यात क्रिस्त आमच्या सुम्या मरपात भक्तीपोणी तुका अर्पिता तुझ्या मोगान पेले सेवेत जियोंक आशेता स्वीकार कर बापा काणिकी आमची मोगान ती तुका आमी भेटोवची लाभय तूं आमकां तेरी सर्गीची तुझे भजेची स्वीकार कर बाबा काणिकी आमची मोगान ती तुका आमी भेटोवची लाभय तूं आमकां देणी सर्गीची पवित्र कर जिणी तुझे भजेची आमच्या मोगान जेजू तुवें संवसारी ताच्या मरणाची बंदपणान बरबोसो दिलो जेजू संगी आमकां सामी तुका भेटयता संवसारांत तुजी साक्षांत जियोंक बेसांव आशेता स्वीकार कर बापा काणिकी आमची मोगान ती तुका आमी भेटोवची म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दानां मानून घे ताचे वरवीं पवित्र जावन ससनाच्या सुखाक आमी पावूं हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळसां उबारुया आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुना जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तान जिवी ससनांचे आपल्या महिमे संसर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाते निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता सर्वेस्पर सर्गानी संसार वल्ला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय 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 सर्वेस्पराचे नावी
गीत तुका जय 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 उंच गीत तुका जय जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जर तुज्या पवित्रत्म्यान दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावंती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरून सुसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सुसान दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातास ताणें काळस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सुसान दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्यान ससणी कराचें रगत पातकांचें बुकसेने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत हांव रावतलें, हे म्हज्या उगडासा करात. Bawarta so good purgatoria. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता, तुझे कोण जीवनपण आम्ही परगडता, तुझ्या येण्याक आम्ही अद्रेकता, तुझ्या येण्याक आम्ही अद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपुणे उगडास करता. हो जिवीत सवंडो आनी सर्वणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतील आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवी सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदारून मेल्या ती आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां आरमरी देवाची माये संगाती ती सोपती जुजे सांगाता भाग्यवान धर्म दिता आनी सरुकाळी तुका मानवली त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jesu orvi, tias Jesu sangatam, tias Jesu tai, pavitratmcha ek punam, sarpad vedar bapa, sarvandane vaibhav tukam, sasna cha sasna. Amen. मोगाल प्रत्यक्ष आनी सेल्विटा तुमची काजरी जिवीत एक बरो पती आनी बरें पतीन मेळच्यान ओंदून ना. एक बरो पती आनी बऱ्या पतीन जावच्यान ओंदून आसा. डे बाय डे यू बिकम ए गूड हजबंड एंड ए गूड वायफ. त्या देखून तुमची काजरी जिवीत बरें जावं दी, नंदन जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निबार. लग्ना बेसान बिचून सरून विदेशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान वचून सदां एकवटलेली दवर म्हणून सुरेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा, मनशांक तुज्या सारक्याचो रस्ताना
तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचले. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवंक दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तोच भावार्थ्याचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर प्रत्यक्ष आनी सलविटा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आस्ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून वाडटना तें कुटुंब विनतीन ती सांबाळूं आनी शुभवर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करूंक तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे सलविटाक तुज्या सुबाम देणयांनी भर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ते सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबोव. ह्या तुज्या पुता प्रत्यक्षाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणान वांटो घेवंक फावो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतामुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सगळे आसूं. माया मोगासान एकवट जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेले आमची कातूळ कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेले आमची कातूळ कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ओ जेजू क्रिस्त, देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या आमी सर्व सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझे कृपेन तुझे जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या भोवरत्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच बगून हे आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमचो सर्गींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळो आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसो. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांचे मेळो तुमकां बुजवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियो. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिव. दुर्बळ्यांक आनी कंती दुखींत सांपडल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याची सरकार तुमकां इनाम मेळो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा समेस्तांचेर सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोदका. कानाशेरान लग्न पवित्र केल्या सौम्या अर्गान दिता तुका. माया मोगान आपल्या सगळ्या जिविता कृपा दिसलोंच्या. कानाशेरान लग्न पवित्र केल्या सौम्या अर्गान दिता तुका. लग्ना बांधान एकवटलेल्या जोड्या सौम्या आशीर्वादी सदा. मोगाळ पुत्रा सोबे आमकां मोरी आशीर्वादी San Sebastião, आमापासून विनंती कर, बगे वस्तूचे करुवेन, देवार आमकां आमच्या दावा, आमच्या दुश्मनांतले, बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. I was a boat stuck in a bottle that never got the chance to touch the sea. Just forgot on the shelf, no wind in the sails, going nowhere with no one but me. I was 1 in 100 billion, a burnt-out star in a galaxy. Just lost in the sky, wondering why everyone else shines out for me. But I came to life when I first kissed you. The best me has his arms around you. Can make me better than I was before. Thank God I'm yours. I was a worn out set of shoes, wandering the city streets. Another face in the crowd, head looking down, lost in the sound of a lonely melody. And empty pockets and a roulette, always landing on a lost bet. And just live for the spin and hope for the win, go all in just to lose again. But I came to life when I first kissed you. The best me has his arms around